Like, subscribe, and get notified. Tommaso Cardoz has been awarded the Dalgado Lifetime Achievement Award at the Dalgado Konkani Academy Awards announced on Saturday in Margao. The awards ceremony will be held on 31st January 2026 at 4 p.m. at Ravindra Bhavan Conference Hall, Margao. The awards honor individuals for their contribution to Konkani literature and culture in Roman script. Celso Fernandes, President of Dalgado Konkani Academy, announced the awards and declared that BJP President Damu Naik will be the chief guest. The other awards are as follows. सोनवारा जानेर 31, 2026 वर्सा सांजे 4:30 वरांचेर हो सुवाळो घडोवन हाडटले. दामोदर नायक दामो नायक गोंय प्रदेश बीजेपीचे अध्यक्ष हे आमचे मुखेली सोयरे आसतले आनी फादर जोक लोयला हे मानाचे सोयरे आसतले. आतां जे आमचे पुरस्कार मानकारी आसा तांची नांवां जाहीर करता. दालगाडो साहित्यीक पुरस्कार विन्सी क्वाद्रोस हांकां लाभला. दालगाडो रोमी कोंकणी सेवा पुरस्कार फादर आल्फ्रेड जुदस वाज हांकां लाभला. दालगाडो संस्कृतीक पुरस्कार श्रीमती प्लतिल्दा आफोन्स इटियस हिका लाभला. फादर फ्रेडी जे डी कॉस्टा पत्रकारिता पुरस्कार श्री दानियल एफ डिसोजा हांकां लाभला. जॉयल डिसोजा दायज पुरस्कार श्री मिगेल ब्रांडा हांकां मेळ्ळा. आनी बेर्ता मेनेझीस उस्तोरी पुरस्कार श्रीमती सांदिया आंजेली फेर्नांडीस हिका लाभला. ह्या वर्सा दालगाडो कोंकणी अकॅडमी एक दालगाडो जीवन गौरव पुरस्कार लायफ टायम अचिव्हमेंट अवॉर्ड घडोवन हाडला. हो पुरस्कार आमी दर वर्सा दिवचे नात, पूण 3 वर्सांनी एक पावट जरी तर आमकां तितल्याच म्हत्वाचो व्यक्ती मेळ्ळो जाल्यारूच दितले. आनी आमकां खूश भोगता सांगपाक की ह्या वर्सा हो पुरस्कार वेता श्री तमाजीन कार्दोज हांकां. श्री तमाजीन कार्दोजाचो भाव आमचे भाशे सोवें, आमचे संस्कृती सोवें आनी हेर वावरा सोवें खूब म्हत्वाचो आसा, खूब दर्जाचो आसा. दालगाडो कोंकणी अकॅडमी सगळ्या पुरस्कार मानकाऱ्यांक आमी शबासकी दिता, परबी दिता आनी सगळ्या आमच्या वांगड्यांक, सगळ्या गोंयच्या लोकांक, सगळ्या गोंयच्या कोंकणी मोग्यांक ह्या सुवाळ्याक हाजेरी दिवपाक मागता. आनी देखीक भाशेन तुमकां आमी काळजांतान दिनवासता. हो जीवन गौरव पुरस्कार घडोवन हाडपाचें कारण आनी 3 वर्सां एकूच पावट दिवपाचें आमी जेन्ना भासाभास केली तेन्ना जांकां 70 आनी 5 वर्सां भरल्यार तांकां तो फावो जातलो. आनी जाणें रोमी कोंकणी पासून ह्या वर्सांनी जें योगदान दिलां, जो वावर ताणें केला, जी पुस्तकां ताणें छापल्यात, रोमी कोंकणी म्हळ्यार निस्वार्थीपणान वावर केला हे नेम घालून हो पुरस्कार तांकां दिवंक आमी निर्णय घेतला.